काही दीस पयलीं कळ्ळें की वॉर्ड नंबर 6 आणि वॉर्ड नंबर 7 हे दोन्ही वॉर्डाचो रस्त्या खातीर जवळजवळ 7 कोटी टेंडर जालें म्हणून जवळजवळ तुगेले वॉर्ड नंबर 6 आसा पळय ताजे 3 कोटी 63 लाख आसा आणि वॉर्ड नंबर 7 आसा ताजे 3 कोटी 43 लाख आसा. आणि जेन्ना आमकां कळ्ळें की हे दोन्ही वॉर्डा टेंडर जाला आनी फायल तुगेली पणजी पावल्या फायनान्स डिपार्टमेंटा एप्रुवला खातीर आमकां दिसलें की हो पळय रोड पळय आसा पळय हे रोड करपाचो खऱ्यांनी गरज आसा काय म्हणून. कारण हो रोड पळय कोणें पळय केलो पळय तो रोड एकदम बरो आसा आनी फुडली तुगेली म्हाका दिसना 1-2-3 वर्स म्हणल्यार हो रोड कितें जातलो असो म्हणटकीर, कित्याक 7 कोटी म्हणल्यार तुगेलो खूब मोठो अमावंट जावन आसा. म्हाका काही लोकांनी म्हणलें श्रीपाद की तूं कित्याक तो इश्यू वयर काडटा काय म्हणून. पण आतां कितें लोक सगळे हुशार आसात आनी लोकांक तर सारकी मेसेज तर पावत जाल्यार लोक सुद्दां आमी पळय आज इश्यू हो काडलो पळय लोक एग्री जातले की हो रोड करपाचो गरज ना म्हणून. कारण आतां पळय येतंगच्यान तुगेले मेन रोडार साकून हांगा म्हणसर एक 500 मिटराचेर 5 कडेन तुगेलें पायप फुटलें आहा उदकाचें. सो हे रस्त्याक पयलीं म्हणल्यार तुगेलें एक बरी पायपलायन उदका पायपलायन येवपाक गरज आसा. कारण ही पायपलायन पळय आसा पळय ती भिडाची जवळजवळ म्हाका दिसता 40 वर्सां पयलीं घातलेली आनी ती कितें जाता एक हेवी व्हेकल गेले म्हणटा ती फुटत रावता. आतां 500 मिटराचेर 5 कडेन फुटप म्हणल्यार तुगेलें एवरेज 100 मिटराचेर पायप फुटता आनी ते पायप फुटले कारणान थंय मागीर खणप जाता आनी तो रोड मागीर तितले कुडके हें जाता. सो पॅच वर्क तर करीत 7 कोटी जाग्यार एक 40-50 लाख समज तर मोडत जाल्यार पॅच वर्कान रोड आख्खोच आसा तसो रोड परतून बरो जातलो. सो हो रोड डांबर जो सुळसुळीत रस्तो आसा तेका खंय 7 करोड म्हणून परत एकदा तेजेर मिक्सिंग करता. सो हितून कितें तथ्य आहा? कोण स्थानिक म्हणून खबर ना म्हाका. स्थानिक कोण खबर आहा? स्थानिक कोण तो? श्रीपाद शेटकार. श्रीपाद शेटकार. हो जो न्यू इलेक्शन स्टंट आसा तो इलेक्शनाक बसपाचो तयारी करता म्हणटकीर 7 कोटी म्हणटा पळय तो 5.5 कोटीचो हो टेंडर ऑलरेडी पास जावन ऑलरेडी टेंडर जावन फॉरगॉड दलाल कन्स्ट्रक्शना मेळे कडेन आसा आनी थोड्या तेंपानी हो हॉटमिक्स जातलो. हांगा राजकारण चलता. जे म्युन्सिपालिटीच्यान चेअरपर्सन लेटर केले एक्स-डेप्युटेशन बाबू कवळेकरान सीएमाक सांगलें आनी सीएमान मागेलो प्रपोजल पास करून फायनान्शियल अप्रुवल दिवन हो टेंडर ऑलरेडी पास जाले कडेन आसा आनी हो थोड्या तेंपान जातलो. म्हाका दिसता हो श्रीपाद शेटकर जो आसा तेणें आतां आरोप केला की डांबर घालतात आनी बेश्ट पयशे वेस्ट करता म्हणून. 20 ते 25 वर्सां हो हांगा गांवांत आशिल्लो, तो भायर आसलेलो, ताका हे गांवचे बद्दल कांयच खबर ना आनी येयले जाल्यार तो मडगांव रावतालो. पण हे गांवचे बद्दल ताका कांयच म्हायती ना. ताका कितें जाय आतां एक हे कितें पब्लिसिटी घेवपा खातीर तो मिडिया तुमकां सांगता हे ते आरोप करता. म्हाका 10 जाणांनी सांगो न्ही, 10 जाणांनी ताका सांग 10 भुरगीं हांगचे गांवची तयार कर आनी सांग की हो रोड हांव जें कितें करता डेव्हलपमेंट तो रॉंग आसा हे म्हाका सांग डेव्हलपमेंट फाल्यांच्यान बंद करता आनी इलेक्शनाक बसपाचें पसून बंद करता. इतले पयशे मोडून दुसरी म्हणल्यार कशें आहा आतां तुमच्या फाटल्यान एक ल्हान ब्रिज आसा. तो ब्रिज तुगे रोड आतां 10 मिटर आसा रून आनी तो ब्रिज पळयल्यार तुगेलो 4 मिटर आसतलो. तसोच फुडें वचत जाल्यार तो एक ब्रिज आसा तो तुगेलो 3 मिटर आसतलो. हांव कितें म्हणटा पयशे तुमकां तर डेव्हलपमेंट लोकांचे तर खरें सेव्ह करपा आनी टॅक्स पेयरा पयसो आसा तो सारकोच तर वापरपाक जायो जाल्यार रोड मातसो ब्रिज आसा पळय ते दांतले आर्क म्हणटा पळय ती आमी ती मातशी रूंद करात. दोन्ही वटच्यान 1-2 मिटर रूंद करात आनी तो पयसो थंय वापरान लोकांक तो ब्रिज रूंद करून दिया. कित्याक कितें जाता लोक कोणी अननोन मनीस जेन्ना पळय ह्या रोडा वयल्यान वता अकस्मात तुगेलो 10 मिटर रोड रूंद आसा तो आर्का कडेन पावतकीर 3 मिटर जाता. हें लोकां खातीर खूब तुगेलें डेंजरस आसा. सो दुसरी गोष्ट म्हणल्यार कशी आसा अंडरग्रावंड केबलिंग. आतां फाल्यां साकणेर गव्हर्मेंटान म्हणलें अंडरग्रावंड केबलिंग करत परतून खणप जातलें. पायपलायन म्हणल्यार परतून खणप जातलें. सो हें पळय इम्पॉर्टंट आतां कशें आसा तुगेलें उदका पायपलायन करपाक गरज आसा, अंडरग्रावंड केबलिंग करपाक गरज आसा. हें जातकीर मागीर फुडें तुमी विचार करात हो रोड करपाचो. सद्या तुगेलो हो रोड करपाचो हॉटमिक्स करून 7 कोटी म्हणपाक गरज ना अशें तरी आमकां दिसता. दुसरे हेका यूज करूंक जाता. हॉटमिक्स हो रोड म्हणटा जे आसा तो बरो आसा आनी हेजेर खंय हेजो पयशाचो खंय तरी वाट लागतली अशें तेजें म्हणणें आसा. तुमी रोड पळया न्ही, हो रोड बरो आसा काय वायट आसा तो रोड पळयात. हो एकलो हो स्ट्रेच आसा तो न्यू स्ट्रेच मारले कडेन आसा तो तितलो पुरती एक 100 मिटर रोड बरो आसा. बाकीचे कडेन सगळे खणकारीत पडले कडेन आसात.
टोटल कितलो 15 किलोमीटर हो रोड आसा, 15 किलोमीटर जो इंटरनल रोड धरून सगळे दारांनी रोड आसात. म्हणटक कितले वाडा लागता? हो 2 वार्ड नंबर 6 and 7. दिपाली चेअरपर्सन आनी म्हागेलो वार्ड जो दिपाली वार्डान तो 6 आनी म्हागे वार्ड आसा तो 7. हो हांगा टोटली हो हॉटमिक्स शॉप आसा. डेव्हलपमेंट जो पळय तो हे जो मिडियाचे प्रेस दिता डेव्हलपमेंट जो आसा तो हाडोवपाक पळय सोदता जे एक मिडियाचे प्रेस धरून हे रॉंग आसा. डेव्हलपमेंट म्हणटा गांवां हाडपाक कापाचाच आसपाक जाय. 6 कोटी आमची गांवां हाडले, हे सरकारान दिले, डॉक्टर प्रमोद सावंतान आमकां दिले, तेजे आमी आभार मानप. आमचे हांगा रोड सुळसुळीत जाता. हांगा पुलीस स्टेशन आसा, हांगा आमकां कनेक्टेड माडगांव एक्सिडेंट जर जालो मेन रस्त्यार जाल्यार ह्या हाच्यान गाडी येतात. 4 मीटर रोड आसलेलो तो आमी आज 15 मीटर 10 मीटर 12 मीटर वर रोड गेले कडेन आसा. हे दीस पडपा जाय. हांगा इतली डेव्हलपमेंट येले कडेन हेकय डेव्हलपमेंटाचें पळोवपा जाय. बाकीची कितें कसली काणी सांगता तो येवन तुमकां हे सुळसुळीत आहा ते आहा म्हणून. पण रोड सुळसुळीत आसत जाल्यार हांगानी बसपाक येता तो इतलो डेव्हलपमेंट जर हांवें केला आनी रोड सुळसुळीत आहा म्हणटा जाल्यार आनी कित्याक इलेक्शनाक बसपाक जाता? तूं कितें करपाक इलेक्शनाक बसता? तूं जनते कडेन सांगपाचें कितें उरलें तें सांग म्हणून हितून